गोवाचो हायवे काणकोण टू मडगांव आनी हांगा गुळे म्हणटात। हांगा रस्त्या वयल्यान कशें उदक वता तें तुमी पळोवपाक शकतात। हांगा गटर आशिल्ली आनी ही आतां गटर जी आसा ही पुरवल्ली आसात आनी ताका लागून आतां पावस ना, पूण हें सगळें उदक रस्त्यावयल्यान वता आनीक दोन गाडये केगणे जालो की कोण तरी एकटो भित्ता आनीक झगड्या आमंत्रण। ही उदक वचपाची वाट चॉकअप जाल्या आनी ताका लागून हें उदक रस्त्यावयल्यान वता। उदक वचपाचें पळय हांगच्यान गटर आशिल्लें, पूण हें गटर अजून म्हणल्यार हुस्पिली ना। कोणाली वाट पळयतात खबर ना, पूण एक समज घोव बायल चली ल्हान जर हांगच्यान वतले आनी हें जर त्याच टायमार जर मुखारल्यान गाडी आयली आनी हें जर उदक कोणाचेर पडलें जाल्यार हांगा झगड्या आमंत्रण। हांगच्यान बारीक JCB जर घालून हुस्पीत जाल्यार हें गटर ओपन जाता, पूण ऑथॉरिटीक पडलें ना काय कितें म्हूण लोक प्रश्न करतात। हें हांगा गटर कशी झाडीन आसा पळयात, आनी हें गटर काय कितें बटर पूण आतां लोकांक कळपाचें कठीण। हें आतां निवळ कोणें करपाचें, पब्लिकेन काय PWDन? रोड टॅक्स तुमी घेतात, इन्शुरन्स घेतात, बाकी सगळे घेतात, पूण हें काम करपाचें कोणें म्हूण लोक आतां प्रश्न करपाक लागल्यात। कारण हाका लागून झगडी जातात आनीक मारामारी जावपाची परिस्थिती आतां आयल्या। आनीक तशेंच जर भायले कोणी जर उरत जाल्यार एक वेळार तुगेल्या पोटान चाकूय बी घालपाक शकता, कारण कोणाक कोणाक पडिल्लें ना। ही पळय ही माती वयल्यान कोसळ्ळी आनी पळय हें सगळें हांगा पडलां आनी हाका लागून वयलें उदक वता। पळया परिस्थिती, हे पळय कोणें हांगा चिकोल हाडून उडयला आनी ताका लागून फुल्ल उदक रस्त्यावयल्यान वता। पूण आमची ऑथॉरिटी AC ऑफिसान बशिल्ल्यान तांच्या लक्षान वतना अशें दिसपाक लागलां। तुमी पळयात मुद्दम कशी परिस्थिती, कशे हालात हायवेचे बिकट आसात ते। हांगा फातर हाडून घाल्यात, वयल्यान पडल्या काय खबर ना, आनी हांगच्यान गटर अशी तें कंप्लीट स्टॉप जालां, हें पळोवपाक शकता तुमी। आनी हाका लागून आतां हें उदक रस्त्या वयल्यान वचपाक लागलां। चावडी काणकोण गोवा हो आमचो 4 लेन रोड, हांगच्यान माश्यां वता ती 4 लेन रोड सुरू जाता। हांगा प्रॉब्लम कितें जाला की हांगा जे गटर आशिल्लें हें गटर कंप्लीट पुरवलां आनी ताका लागून हायवे वयल्यान उदक ह्या वाटेच्यान त्या वाटेन वता। आनी तेन्ना जर स्कुटरवालो आपली फॅमिली घेवन वता, त्या टायमार ट्रक किंवा कार आयली जाल्यार तें उदक ताजेर पडून तो आख्खो भिजपाक शकता आनी झगडी जावपाक शकतात। आयज तुमी पळयतात की गोंयान भायले लोक चड आयल्यात आनी ते कारी घेवन मेळटा तशी चलयतात। जेन्ना आंगार उदक पडलें आनी ताका जर आडोर विचारत जाल्यार तो वेळ पडल्यार तागेल्या पोटान सुरी घालपाक फाटीं फुडें पळयना। कारण आयज तुमी पळयलां की डे बाय डे गोंयान झगडी येतात आनी कोणाचेर एक्शन घेतली वचना। ताका लागून काणकोणचे लोक डिमांड करताले की हें जें सायडीच्यान गटर आशिल्लें हें गटर फुल्ल चॉकअप जालां आनी हें जर ओपन केलें जाल्यार उदक सुरक्षीत आपल्या वाटेन वचपाक शकतालें। पूण हें गटर ओपन केल्लें नासल्यान उदकाक मजबुरान रस्त्यावयल्यान वचचें पडटा आनी ताका लागून हांगा झगडी जावपाक शकतात किंवा कोणी वाटेले वचतो आख्खो भिजपाक शकता। पूण आमची PWD जी आसा, रोड्स डिपार्टमेंट, ते व्हडलेशें लक्ष घालनात। ऑफिसान बसून राविल्ल्या कारणान चड अशें लक्ष वचना आनी आमकां रिपोर्टरांक हें सगळें पळोवचें पडटा। खरें म्हणटा जाल्यार हें काम PWDच्या सुपरवायझराचें, पूण सुपरवायझर खंय उरतात आनी कितें करता म्हूण देव जाणा। तरी आसतना लोकांनी डिमांड केला एटलिस्ट न्यूज तरी पळोवन हें जाता बेगीन गटार उचलुचें आनी एक उदक एक लायनी लावन दिवचें, जेणे करून काणकोणाची झगडी जावपाची ती खंय तरी स्टॉप करचें। लोक गाडयांचें उदक म्हणून भिजपाचें उरतात तें खंय तरी थांपोवचें आनी लोक सुरक्षीत वचचे म्हूण लोक आतां डिमांड करतात। इन गोवा खातीर विशांत प्रभू वाघार, काणकोण।